सगळ्यांक नमस्कार. काणकोणच्या सगळ्या पत्रकारांक आमी येवकारतात. आज ही पत्रकार परिशद घेवपाचो उद्देश आमी सगळे काणकोणचे ओबीसी बांधव आज एकठांय आयल्यात आनी 2 तारखेक ओबीसी महासभेचे शशिकांत घाडी हांणी काणकोणांत येवन एक पत्रकार परिशद घेतली आनी ताणें सांगलें जनार्दन भंडारीक आमी सगळ्यांनी काणकोणचे ओबीसी बांधव ताका सपोर्ट करतले आनी ताचेरच क्लॅरिफिकेशन दिवपा खातीर ही आमी काणकोणचे वेगवेगळे समाजाचे बांधव क्लॅरिफिकेशन दिवपा खातीर आयज ही पत्रकार परिशद घेतला. कारण काणकोणांत जवळ जवळ 17,000 वोटर्स आसात आनीक ओबीसीचे सगळे मेळून जवळ जवळ 30,000 वयर लोक आसात आनी वेगवेगळे आतां जर आमी कॅन्डिडेट म्हणले जाल्यार ओबीसीचेच आनीकय कॅन्डिडेट आसात. पूण शशिकांत घाडीन येवन फक्त जनार्दन भंडारीकच सपोर्ट आमी ओबीसी बांधव सपोर्ट करतात अशें सांगलां की खूब जाणांक आतां तेजे बद्दल एक कन्फ्युजन तयार जाला की सगळे 17,000 ओबीसी बांधव ते फक्त जनार्दन भंडारीकच सपोर्ट करपाचे काय कितें आनी तेंच क्लियर करपा खातीर आमी आसात. हांव मागतां हांव सगळ्यांची वळख करून दितां. हे आसात अनूप कुडतरकर. एडवोकेट अनूप कुडतरकर हे ओबीसी महासभेचे काणकोणचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी जेन्ना तेणी इलेक्शन कॉन्टेक्ट करतले म्हणून ताणें सांगलें तेन्ना ओबीसींतल्यान म्हळ्यार ओबीसी महासभेंतल्यान ते रिजायन जाले आनी मागीर इलेक्शनाक कॉन्टेक्ट केलें. दुसरे आसा ते आतांचे ओबीसी महासभेचे काणकोणचे अध्यक्ष मंगेश बागे. गोवा ओबीसी महासभेचे अध्यक्ष गोंय प्रदेशचे अध्यक्ष युवा अध्यक्ष बाब सुनाय कोमरपंत. एक वांगडी रामनाथ पागी. फाटल्यान आसा ते गुरुवारीक आनी कोमल पागी. हांव मागतां फुडले उलोवप करपा खातीर काणकोणचे अध्यक्ष आतांचे मंगेश पागी. पयले सुवातेर सगळे पत्रकारांक आमचे कडच्यान नमस्कार. तुमचे स्वागत. ऑल इंडिया ओबीसी महासभा हेची स्थापना जाली आमची काणकोणाक तर स्थापना जाली 2 वर्सां फाटीं. तेन्ना म्हाजो सहभाग तरी नासलो. तेन्ना अनूप कुडतरकर आसलो अध्यक्ष म्हणून. आनी जेन्ना पळय तो अनूप कुडतरकर इलेक्शनाक भाग घेवपाक लागलो तेन्ना तेणी जावन आपूण हितूंतल्यान रिजायन जालो आनी तेन्ना ऑक्टोबराच्या 24 तारखेर म्हाजी नियुक्ती केली तेमी की हांव अध्यक्ष म्हणून. आनी अशें 2-3 मिटिंगेक तेजे पयलीं हांव एटेंड जाल्लो आनी त्या मिटिंगेक अशें ठरलें की ठरलेले म्हणजे प्रत्येक मिटिंगेक असो एक सब्जेक्ट येतालो की ही ओबीसी महासभा जी आसा पळय न्ही तिका राजकारण लागचें ना. त्या राजकारणान कसलोच आमचो सहभाग आसचो ना. आनी हेच पॉयंटाचेर म्हाजो सारको एक राजकारणी मनीस न्हू तेका हांव आवडले म्हाका हे तेंचे विचार की हे जर हे राजकारण न्हू जाल्यार आमी हितून कित्याक वयचे न्हू. एक ओबीसीच्या समाजाक जर हे फुडें घेवन वयतात तेंचे हात धरून आमी बरोबर वचपाक आमकां कांय हरकत ना म्हणून हांवूय तितून इनवॉल्व जालो आनीक सारको. आनी आतां अजून सुद्दां आमी एक महामेळावो घेतलो तेन्ना की ह्याच धर्तीचेर की आमकां राजकारण नाका म्हणून. आनी विदावट राजकारण आमी एक महामेळावो 5 तारखेर डिसेंबराच्या देवगी पुरुशान घेतलो आनी ताका आमी बरो आमकां साथ मेळ्ळी. तेजे नंतर आमी अजून सुद्दां चिंतताले की आमकां अजून ह्या महामेळाव्याक जावं ह्या ओबीसी महासभेक खंयचोच राजकारणाचो वास ना हें आमी सामकें मनांतल्यान खूश आसलेले. अकस्मात ह्या परिचयाक 2 तारखेर ओबीसी महासभा गोवा राज्याचे शशिकांत घाडी हे अध्यक्ष आसात. हेमी येवन डायरेक्ट एक पत्रकार परिशद घेतली की आमचो सपोर्ट एक कॅन्डिडेटाक आसा म्हणून सपोर्ट केलो. तरी आमकां प्रस्न पडलो की आमकां कांयच खबर नासतना आमी काणकोणचे ह्या कम्युनिटीचेर आसतना आमकां कितेंच हितून विश्वासान घेयनासतना समज जर तुमी अशें करता जाल्यार ह्या तेज्या निर्णयाचेर आमी सहमत ना. ह्याच खातीर आमी ही पत्रकार परिशद घेतला. आनीक आमी परत काणकोणच्या भावांक सांगूंक सोदता की प्रत्येक जाणाचो आपापल्या कॅन्डिडेट प्रत्येकान आपापल्याला नियुक्त हें केल्लो आसा मनान ठाम निश्चय केल्लो आसा. तेमी प्रत्येक काणकोणकारांनी जावं ते ओबीसी आनी कोणी जावं आमी सांगूंक सोदता की तेमी आपापलो कॅन्डिडेट निवडोवपाचो. आनी आतां फुडले सुवातेर हांव सुनया कडेन मागता की सुनय उलयता. नमस्कार. म्हजें नांव सुनय कोमरपंत. फाटली जेन्ना
ओबीसी महासभा गोवा हें संघटन जेन्ना काणकोण आयलें, पयली जी बसका जाल्ली ती GM गार्डन जें आसा आमचें श्रीस्थळ भागात आमच्या मल्लिकार्जुनाच्या थळान थंय पयली बसका जाल्ली. आनी त्या बसकेक तेजे पयलीं आमकां ओबीसी महासभा म्हळ्यार कांयच खबर नासलें कितें काय. तेन्ना शशिकांत घाडी आनी बाकीचे हेर वांगडी थंय आयले. तांच्यांनी आपलो मुद्दो आनी आपलो मसुदो आमकां थंय मांडून सांगलो. तेजे उपरांत आमकां खंय तरी विचार पडलो की राजकारण नासतना समाजकारण करपा खातीर मुखार या. आनी जशे बाकीचे आमचे ST समाजाचे जे वेगवेगळी संघटना आसा ते तेंचे हक्क आनी अधिकारा खातीर झगडटा, सरकारी पावंड्याचेर तेंची ज्यो व्यथा मांडटा, तशेंच आमकां एक व्यासपीठ मेळचें आनी म्हणून आमी ह्या महासभेचे वांटेकार जाल्ले. तेन्नाच आमचे एडवोकेट अनूप कुडतरकर हांकां काणकोण समितीचो अध्यक्ष आनी म्हाका काणकोण समितीचो युवा अध्यक्ष म्हणून नेमिल्लो. तेजे उपरांत मागीर बारीक बारीक कामां चालू आसली आनी सारके 1 वर्सा नंतर म्हाका काणकोण तशेंच गोंय राज्य युवा अध्यक्ष म्हणून 2 पदां सांबाळपाचो म्हाका त्या दिसाक निर्धार जालो. थंय फोंड्या यशोदा डिलक्स म्हणून हॉटेल आसा शशिकांत गाडीचे स्वताचे मालकीचे, थंय तो निर्णय जालो आनी तेन्ना सावन हांव 2 पदां ही सांबाळपाक लागलो. ताचे उपरांत थंय आनी तो मेरेन सुद्दां एडवोकेट अनूप कुडतरकर हे काणकोणचे अध्यक्ष आसले. आनी त्या दिसाक थंय विचार मांडलो प्रत्येक समाजाच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या जे आमचे आसले लिडर आसले तेंच्यांनी सांगलें की आमी महामेळावे घेवचे. वेगवेगळ्या तालुक्यांनी वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी 40 मतदारसंघ आसा, 40 मतदारसंघ आनी 12 आमचे तालुके, शक्य जाता जाल्यार 40 ना जाल्यार 12 तरी महामेळावे घेवचे. आनी तेन्ना एज अ अध्यक्ष ऑफ काणकोण ब्लॉक एडवोकेट अनूप कुडतरकर हांणी तें आव्हान केल्लें आनी आमकां सांगलें की पयलो मेळावो आमी करून दाखयता. आनी त्या उतराचेर पूण मागीर जालें की कालांतरान ताणें ठरयलें की आपूण वेंचणूक लडयतलो. आनी म्हणून ताणें जेन्ना तो राजकारणां भितर सरलो, कारण आमचें धोरण आसलें की हितूंतल्यान फक्त समाजकारण करपाचें राजकारण करप ना. आनी त्या उतराचेर तो ठाम रावन ताणें ज्या दिसाक राजकारणां भितर सरपाचो निर्णय घेतलो त्या दिसा ताणें हें पद सोडलें. आनी ताचे उपरांत आमचे नाट्य कलाकार आनी लोक कलाकार काणकोणचे मंगेश पागी हांणी तो कारभार सांबाळ्ळो. ताचे उपरांत आमी लोकांच्या प्रत्येक दारांत गेले. महामेळावो करतलो जाल्यार लोक जाय, लोक नासतना कांय जायना. पूण प्रत्येक लोकांच्या आमी दारांत गेले. प्रत्येक आमच्या काणकोणांत 13 ओबीसीचे समाज आसा. 13 समाजा कडेन आमी गेले, दारांत गेले. मंगेश पागी स्वता आनी आमी सुद्दां, हांव स्वता परत प्रसाद पागी आपलें काम जातकीर आमी प्रत्येक लोक प्रत्येक समाजाच्या दारांत प्रत्येक समाजाच्या प्रत्येक दारांत गेले. लोकांचो प्रश्न एकूच आसलो. प्रत्येक संघटन जेन्ना येता सुरवातेक सांगता आपूण कांय ना म्हणून मागीर राजकारणांत वयता. आमी लोकांक पटोवन सांगलें की ना आमी अशें करचें ना. फाटलीं 2 वर्सां आमी तें केलें ना, फुडेंय करचें ना म्हणून. आयज खंय तरी ही जी पत्रकार परिशद 2 तारखेर शशिकांत गाडी आनी तेच्या वांगड्यांनी येवन केला, तातूंत काणकोणचो एकूय आमचो पदाधिकारी नासलो. त्या प्रेस कॉन्फरन्सा नंतर तो प्रश्न आमकां परत येवपाक लागला. म्हाका रातीन 1:30 म्हणल्यार फोन येताले तुमी आमकां फटयलो. कारण शशिकांत गाडीक काणकोणा कोण वळखना. ते वळखता मंगेश पागी, प्रसाद पागी, रामनाथ पागी, अनूप कुडतरकर किंवा आमचो गुरू वारीक जे आमचे पदाधिकारी तांकां वळखता, कारण तांकां एकठांय आमी केल्लो. शशिकांत गाडी फक्त येतालो, मिटींग घेतालो, वयतालो. कोणाचे आरोप प्रत्यारोप करपाचो हो खेळ न्ही. फक्त इतलेंच की जे आमी स्वच्छ भावना घेवन गेल्ले समाजकारणाची ती खंय तरी दुखावला. आनी तुमी 5 आमचे ओबीसीचे कॅन्डिडेट आसतना एका कॅन्डिडेटाक कोणाकूच विचारनासतना, कोणाचेच कांय हें घेनासतना, पॉयंट ऑफ व्यू घेनासतना तुमी ताका आपलो सपोर्ट जाहीर करता. कोणाच्या आदाराचेर, काणकोणचो कोण आसलो हें म्हाका थंय विचारपाक जाय. आनी जेन्ना आमच्या कानार पडटा म्हणून हांव ताका फोन करता. सेंट्रल कमिटी आमची स्टेट कमिटी आसा ताका उपाध्यक्ष हांवें फोन केलो स्वता. जाल्यार तो म्हाका सांगता तुमचो पॉयंट ऑफ व्यू गरज ना, आमी कितें आसा ठरयलां. म्हळ्यार तुमी आमकां कितें विकतें घेवन दवरला काणकोणच्या लोकांक. सो म्हाका एक प्रश्न तांकां करपाक जाय. म्हळ्यार तुमकां महामेळावो करतलो जाल्यार काणकोणा जागा लागता. तुमकां 12 तालुके आसा, 12 तालुक्याचे तुमी आतां एज अ स्टेट प्रेसिडेंट तुमच्यांनी 12 तालुक्या भितर खंय करपा जातालो. तुमच्यांनी तें जालें ना. तुमकां काणकोणकार लागलो आनी तुमची सातगेर तुमी आतां काणकोणकाराक काडून भायर उडोवपाक सोदता. अशें जावप शक्य ना. जशें की आमच्या अध्यक्षान सांगलां, हांव जाहीर करतां तेजे पयलीं हांव जे तेंच्यांनी जे वक्तव्य केल्लें तुमकां सगळ्यांक आपोवन तेचें खंडन करतां. ओबीसी महासभा काणकोण ही संघटना जी काणकोणची पुरती आसा ती खंयच्याच उमेदवाराक एज अ संस्था आपलो पाठिंबो दिना. आनी तें दिल्ल्या त्या वक्तव्याचें हांव एज अ स्टेट यूथ प्रेसिडेंट आनी काणकोण यूथ प्रेसिडेंट हांव तें खंडन करतां. आनी ताचे उपरांत सगळें आव्हान करता, हो फक्त ओबीसीच न्ही, बाकीचे समाज आनी बाकीचे लोकांकूय तुमकां जो उमेदवार दिसता की तुमच्या फुडारा खातीर बरें काम करतलो ताका तुमचो तेंको दिवचो आनी ताका तुमी निवडून हाडचो. आमी खंयच्याच पर्टिक्युलर मनशाचें नांव तुमकां सुचयना किंवा खंयच्या पर्टिक्युलर समाजाचें नांव सुचयना. तुमी तुमचो उमेदवार स्वताक जाय तसो निवडचो. देव बरें करूं.
हांव रामनाथ पागी, ओबीसी महासभेचो एक घटक. परत्या 2 तारखेर पेंटागोराचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी तेजे नंतर आमकां कळ्ळें की तेमी आतां ओबीसीचो महासभेचो एक खंयच्या उमेदवार म्हणजे जनार्दन भंडारी सारके एक उमेदवाराक सपोर्ट करपाचो ओबीसी. पूण तेतून आमी सहमत ना. हें तेमचें म्हाका दिसता तेमचें वैयक्तीक मत आसतलें. पूण तेमचें तें सार्वजनीक जर मत आसलें जाल्यार ते आमी काणकोण ब्लॉक कमिटीक विश्वासाक घेवन तेमकां सुचोवणी दिता आसलें कितें आमी आज ते ओबीसी महासभा एक खंयच्या तरी उमेदवाराक ओबीसीच्या उमेदवाराक सपोर्ट करया अशें सांगता आसलें. पूण तेमकां कांय सांगलें ना. ते डायरेक्ट येयले, पत्रकार परिशद घेतली आनी तेमी दुसरे दिसा डिक्लेअर केलें की आमी ओबीसी महासभेचो खंयच्या एक उमेदवार आमचे पाठिंबो दिलो. हेतून आमकां काणकोणच्या ओबीसी महासभेच्या खंयच्या घटकाक कांय विश्वासाक येनासतना गेला. तेमचें आमी स्वागत करता आसलें. एक ओबीसी महासभेचे ऑल गोंयचे अध्यक्ष आनी सेंट्रलाक सुद्दां तेमकां पावर आसा अशें मनीस जेन्ना काणकोणा येवन जर तेमी आमच्या काणकोणकारांक सांगपा जाय कितें की प्रत्येक 18 वर्सांच्या म्हळ्यार घटनेनुसार 18 वर्सांनी की प्रत्येकाक राजकारण करपाचो जावं मतदान करपाचो प्रत्येकाक आसा. तेमी सांगपा जाय कितें पळय आज आमची ओबीसी महासभा आसा ती खंयच्या राजकारणाक पडपा जायना हें ते पयलीं आमकां डिक्लेअर केल्यार आनी हेंच आमकां मनांत धरून आसाय. पण तेमच्या भरोशार व्हरून आसा आनी प्रत्येक मनशाक खंयच्या तरी पक्षाक जावं खंयच्या तरी उमेदवाराक पाठिंबो दिवपाचो हें प्रत्येकान मनांतल्यान ठरयिल्लें आसता. तेमी जर त्या वेळार सांगलें आमकां एक पत्रकार परिशद घेवन कितें की ह्या ओबीसी महासभेचो वापर चुकून सुद्दां खंयच्या आमच्या ओबीसी मेंबरांनी ओबीसी महासभेक काम करपी खंयच्या घटकांनी ह्या ओबीसी महासभेचो राजकारणा खातीर वापर करचो न्हू हें जर तेमी आमकां सांगलें जाल्यार आमी तेमचें सामकें उमेदीन तेमचें स्वागत करता आसलें. कित्याक दिल्ल्या उतरां तें जागलेंच म्हणून. पण तेमीच दिल्लें उतर तेमीच मोडलें अशें दिसता आमकां. आनी तेमचें त्या तेमनी वक्तव्य जें केलां खंयच्या उमेदवाराक पाठिंबो दिवपाचो तेतून आमी सहमत ना. हेतून हांव निर्धारपण सांगता. इतलें सांगता ते बरें. सगळ्यांक नमस्कार. हांव कोमल पागी, ओबीसी महासभा काणकोणचे महिला जनरल सेक्रेटरी म्हणून म्हाका अपॉयंट केल्लो. जेन्ना म्हाका अपॉयंट केल्लो त्या दिसा सावन हांव ओबीसी महासभा खातीर खूब वावरलें, मनांतल्यान वावरलें. प्रेग्नेंट आसलें तरी वावरलें. 3 म्हयन्याचे मिसकॅरेज जालें तरी मनांतल्यान काम केलें. ओबीसी महासभा महामेळावा हो आसलो तो सक्सेसफूल जावचो म्हणून. ल्हान भुरगीं आसलीं 2.5 वर्सांची तरी आसतना मनांतल्यान टायम एडजस्ट करून कशें तरी करून खूब वावरलें. पूण तेजो फळ आयज हो मेळ्ळा आमकां. आनी हांव सगळ्यांक इतलें सांगपाक सोदतां काणकोणचो जो आमदार आसतलो हो आमच्या ओबीसी महासभेत जे मेंबर आसा ते प्रत्येक मेंबर तेमची डिसिजन आसतलें. ओबीसी महासभा ह्या संस्थेची डिसिजन न्ही ते. प्रत्येक मेंबर आपली डिसिजन घेतलो आनी आपल्या कोणाक जाय तेकाच मत करतलो. थँक्यू. नमस्कार. माझे सगळे पत्रकार भावांक हांगा येवकार. तुमी म्हाका खबर आसा पॉलिटिकल हें आसा तरीकय तुमी चडांत चड टायम दिवन हांगा आयले म्हूण हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव पयलेंच क्लियर करता ही पत्रकार परिशद खंयच्याय कॅन्डिडेटाच्या सपोर्टाक जावं खंयच्याय कॅन्डिडेटाच्या विरोधाक न्ही. आज जे आमी हांगा सगळे बांदव हांगा भगिनी हांगा एक जाला तुमी हांगा नजर मारली जाल्यार हांगा तुमकां दिसतलें की हांगा प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी जावं जे कोण पॉलिटिकल अफिलिएटेड मनीस आसात तेंची खंय ना खंय कनेक्टेड मनीस आसा. हांव आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हण आसा. बाकीचे हांगा तुमकां खबर आसा तुमी कशें आहा तें तुमकां खबर आसा. हांव हांगा येवन हांगा बसून ही पत्रकार परिशद घेवपाचो फक्त एकच ऑब्जेक्ट आसलो आनी ज्या ऑब्जेक्टा लागून आमी ओबीसी महासभेक भितर सरले आज तो ऑब्जेक्ट खंय तरी शेणला, खंय तरी आमची फटवणूक जाल्ली आसा. जेन्ना ओबीसी महासभा पयलीं हांगा काणकोणाक आयली तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी मान दिलो प्रेजिडंट म्हणून. तेजे नंतर कोवीड येयलो आमी चड कांय करपाक शकले ना. पूण आमच्यांनी जाता त्या प्रमाणे आमी प्रोग्राम्स केले. काणकोणानूच न्ही स्टेट वायज प्रोग्राम. मागीर तो पत्रकार भावांचो सत्कार आसूं जावं ओबीसीन जे बरी भुरगीं शिकून मॅट्रीक आनी 12थाक बरे मार्क्स पडलात तेंचे हे जावं आनीक खंयचे हे जाल्ले. महासभेक महामेळावा जो जाल्लो तेन्ना म्हाजो चड सहभाग नासलो कारण हांव म्हाका लागून हांव म्हाजे स्वताच्या डिसिजना लागून फाटीं रावलो. जेन्ना प्रत्येक मिटींग जाताली स्टेट लेवल जावं हांगा काणकोणची पुरती मर्यादीत जावं तेन्ना आमचो बाब सोयरू कोमरपंत आसलो आनी तेंचें एक ठामपणी मत आसलें
की राजकीय मनशान ओबीसी महासभेच्या सारक्या एक मंचाचो आपल्या राजकीय फायद्या खातीर उपयोग करचो न्ही. आनी ओबीसी महासभेच्या आंगणान जेन्ना तूं भितर ही तेंची उतरां तुमी तेका वळखतात ते कशें उलयता ते तुमकां खबर आसा. ओबीसी महासभेच्या आंगणान जेन्ना तूं भितर सरता तेन्ना आपली राजकीय चप्पलां तुवें भायर काडून दवरून तुवें भितर येवपा जाय, हें तेंचें ठामपणे मत आसलें. आनी एक मिटिंगेक न्ही प्रत्येक पाटी तें अशें दिसतालें. आनी म्हाकाय हें सामकें खंबीरपणे दिसतालें की समाजकारण वेगळें आनी राजकारण वेगळें. तूं खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचो जावं, पूण जेन्ना समाज म्हणून तूं बाकीचे सगळ्यो समाजांक घेवन बरोबर सरता तेन्ना कितें जाता, प्रत्येक मनशाक आपापले वेगळे वेगळे राजकीय पक्ष आसता, तेंचे आवडी निवडी आसतात. पण जेन्ना तूं समाज म्हणून समाजाक बरें करपा खातीर जेन्ना तूं फुडें सरता तेन्ना एक खंय ना खंय पॉलिटिक्स भितर सरल्यान मनीस मनशा कडेन जुळना. आज तुमी हांगा जितले मनीस पळयले जाल्यार हे तुमकां खंयच्या पॉलिटिकल हितून चड दिसची ना. हे सिंपल मनीस हांगा जे आमचे कडेन जुळिल्ले आसात. आनी हांव महासभेचो जावं ह्या ऑर्गनायझेशनाचो खरेंच एक आभारी आसतलो, कारण ही महासभा जाल्ली, ही महासभा एक येयल्ली म्हणून आज म्हाका हे इतले लोक मेळ्ळा. सुनया कडेन म्हागे पयलो कॉन्टॅक्ट नासलो, गुरू वारीक बाब तेजे कडेन म्हाजो पयलो कॉन्टॅक्ट नासलो, आमचे मंगेश मामानी हे तेंच्या आमकां वळखताले पूण जवळीक नासली. अशे कितलेशे लोक आमकां ह्या महासभेच्या निमतान मेळ्ळे आनी आमी एक अशें जाले. पूण हांवें केन्नाच तांकां सांगलें ना की बाबा हांव इलेक्शनार रावतां आनी तुमी म्हाका वोट करात जावं म्हाका हेजो फायदो करून दियात, ह्या महासभेचो फायदो करून दियात. हें हांवें तांकां केन्ना सांगलें ना, कित्याक म्हाका खबर आसली जेन्ना हांव हें सांगतलो तेन्ना ते मनीस म्हाजे कडच्यान पयस वयतले. पूण जर तर हांव तांकां एज अ ह्युमन बिईंग म्हणून एज अ इंडिविज्युअल म्हणून जर तर तेंच्या मनाक घर करपाक शकलो जाल्यार खंय ना खंय तेजो फायदो म्हाका फुडें जातलोच. पूण जाहीरपणे हांव ह्या सगळ्यांचो लिडर अशें म्हणून फुडें येवपाचो म्हाजें केन्नाच हें नासलो. आनी त्या एक भावनेन जेन्ना हांव आम आदमी पक्षांत प्रवेश केलो आनी जेन्ना कन्फर्म जालें की हांव काणकोणच्यान निवडणूक लडयतलों तेन्ना हांवें ह्या ओबीसी महासभेच्या प्रेजिडंट पदाचो राजिनामो दिलो. आनी जाहीरपणे हांवें सांगलें की म्हाका अशें दिसता की राजकीय हेजी सावळी ह्या बरे कामाक पडची न्ही. आनी अशें केन्नाच लोकांनी म्हणची न्ही की अध्यक्ष जो आसा ह्या महासभेचो काणकोणचो तोच राजकारणां आसा आनी हे सगळे लोक तेजे फाटल्यान हेकाच लागून आसा की ते तांकां फुडें तांकां प्रमोट करपा जाय म्हण. हें म्हाका नाका आसलें. जर तर ह्या महासभेचो फायदो कसो घेवपाचो तें म्हाका खबर आसा. मनीस म्हणून जेन्ना मेळटात तेन्ना म्हाका तांकां सांगचें सुद्दां पडना की बाबा हांव महासभेचो कॅन्डिडेट आनी तुमी म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी करा म्हणून. तशें म्हणलें जाल्यार हें कोणूच म्हाजे बरोबर रावनासलें ना. म्हाका आज प्रेस कॉन्फरन्सां सुद्दां घेयनासलें. आज हांवें तेंच्या मनाक घर केलां, तेंची कॉन्टॅक्टां हांव बरे भशेन रावलां आनी हांवें तांकां केन्नाच सांगलें ना की बाबा तुमी म्हाका मत मारा. सो हें म्हाका केन्नाच जावपा नाका आसलें. ताका लागून हांवें त्या दीस हेजो त्याग दिलो. आनी हांव बीन ताका दुसरेंय कारण आसा की म्हाका एज अ प्रेजिडंट म्हणून चड टायम तितून दिवपाक पावनासलो. महामेळावा म्हणून जातले आनी कसले प्रोग्राम जातले आनी हांव जर फक्त अध्यक्ष म्हणून मिरोवपाक पद तें घेतलें आनी कामाक पावना जाल्यार तेजो कांय फायदो ना. म्हणून हे दोन रिजनाक लागून हांवें महासभेचो अध्यक्ष म्हणून सोडलो. आनी एक सादारण मेंबर म्हणून जेन्ना म्हाका फावता जेन्ना तेमी म्हाका उलो मारलो तेन्ना हांव ते हितून गेलो. हांव थोडोसो मातसो टायम चड घेता कित्याक मन खूब दुखलां एज अ कॅन्डिडेट म्हणून न्ही पूण ज्या भावने लागून आमी फुडें सरले. आज शशिकांत गाडीन आनी तेजी बाकीची सगळी टिमीन आज आमकां दुखयल्लो आसा. हांव शशिकांत गाडी बरोबर खूब कडेन भोंवलो, तेणी म्हाका खूब कडेन वळखीय करून दिल्यो. पण हेजो अर्थ असो न्ही की आज काणकोणाक ते येवन तांकां जाय तसो हें करून ते वयचे. हांव महासभेचो इंटेंट कितें आसलो तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ज्या इंटेंटा लागून हांव भितर सरलो हांवें तुमकां महासभेची जर्नी सांगली. आनी एक म्हाका दिसता महासभेच्या कामाक लागून महामेळावो जावं बाकीचें हें जावं खुबशीं बायलां लग्न जाल्लीं बायलां नवीन लग्न जाल्लीं बायलां आमचे बरोबर आसलीं. तेंची ल्हान भुरगीं आसलीं. कोमलान सांगलां अशीं कितलींशींच बायलां आमचे बरोबर आसलीं जी अहोरात दीस रात तेमी काम केलां महासभे लागून. लोकांच्या दारांनी ती पत्रकां घेवन भोंवलात की महामेळावा आसा हो आमचो महामेळावा सगळ्यो ओबीसी बांधवांचो, तुमी सगळ्यांनी येवपा जाय. बाकीची कामां म्हळ्यार रातची रामनाथ पागी हांगा आसा गीत
जे स्वागत गीत असलें तेका लागून दीसभर रात 7-8 पसून बायल मनीस म्हणनासतना ती रावताली, कारण तेंगे एक प्रेम आसलें ओबीसीची, हेका लागून एक मनांत तेंची हें आसलें की हें सगळें आमी फुडें व्हरपा जाय आनी सगळ्यांचें बरें जावपा जाय. आपली भुरग्यांक घरा कडेन एडजस्टमेंट करून ती येताली. आतां कोमलान सांगलां ते त्या वेळ प्रेग्नंट आसलें त्या वेळार ती येताली आनी हें सगळें आमी मनाक दिसून येतालें. जर तर खंय दिसलें की फाल्यां आमचो असो फायदो घेतलो वयतलो जाल्यार थंय कोणूच येनासलो. आज ह्या एक लागून म्हाका इतलें वायट दिसता हेजो, आनी हांव सामकें म्हणल्यार खरेंच एक हेजेन हांव तेजो निशेध करता. आनी एक पेपरार सदांच येतालें आनी म्हाका दिसता तें आज खरें जालां की मराठी पेपरार येतालें की हे असले महासभा ओबीसीची संस्था आनी हे सगळे राजकीय वेळार म्हणल्यार पॉलिटिक्स जेन्ना येतले जावं इलेक्शनाच्या वेळार हे मशरूम कशे तयार जातात आनी इलेक्शन जातकच हे नाच जाता म्हणून. आज तें दिसता म्हाका हें खरें जावपाक लागलां आनी हें खरी अशी दिसता. त्या वेळार हांव सांगतालो की जेन्ना ही न्यूज हांवें वाचली तेन्ना हांवें जाहीरपणे फोंडें सांगलें की हे जे लोक हांगा हे बरयतात हे ह्या महासभेक लागचे ना आनी महासभा सदांच अशीच आसतली आनी तेजो राजकीय कांय हें आस्पाव तेतून आसतना. पूण आज म्हाका दिसता की हांव त्या वेळार चुकलो. म्हाज्या मनांत तो केन्नाच हें नासलो, बाकीचे हेंच्या मनान नासलें, पूण बाकीच्या जे आमचे व्हडले पदाधिकारी आसले स्टेट लेवलीचेर आज दिसून येता की सदांच तेंच्या मनाक हेंच आसलें आमकां सगळ्यांक फुडें काडपाचो, एक लोक म्हणून दाखोवपाचें आनी खंय तरी एक कॅन्डिडेटाक आपले मनान सपोर्ट करपाचो. मागीर ते कितें तेंचे मदीं जालां तें म्हाका खबर ना आनी तेजें म्हाका कमेंट करपाचें ना. हांवें जशें पयलीं सांगलां ही प्रेस कॉन्फरन्स कोणाच्या अगेन्स्ट म्हणून ना, हांवें कोणाची नांवांय घेयनात. पूण हांवें जेन्ना सांगलें, जेन्ना हांव भायर सरलो तेन्ना हांवें बाकीच्याय कॅन्डिडेटाक एकच आव्हान केल्लें की तुमी बीन हेंच फॉलो करा. तुमी जर तर फाल्यां दिसता तुमकां तुमी कॅन्डिडेट म्हणून रावपाचें जाल्यार तुमी त्या महासभेच्या पदार जावं महासभेचो यूज करनाकात, कारण लोकांचो विश्वास हेजे फुडें बसपाक कठीण जातलो. देव बरें करूं. नार्दन भंडारी कित्याक लोकांनी गेलो तेणी सपोर्ट अशें तुमकां दिसता? ते आमकां सपोर्ट कित्याक लागून केलो तो आमकांय खबर ना, पूण एक स्पश्ट सांगपाचें जाल्यार कारण म्हाका तरी दिसता जितले लोक हांगा बसला तातूंत भितर ओबीसी महासभेचे लायक डे वनसान आयज म्हळ्यार काम केलो सुरवाते सावन हांव एकटोच आसा. सो हांव खंबीरपणान सांगता जनार्दन भंडारी तेजो वावर खूब आसा. बाकी अपार्ट फ्रॉम दीस ओबीसी महासभा खूब वावर आसा. मनीसय बरो फ्रेंडय म्हाजो. तरी सुद्दां ओबीसी महासभेक तेजो जो एंट्री आसा ती महामेळावो जो जालो 5 डिसेंबराक ताज्या फक्त एक आठवडो पयलीं जाला. फक्त एक आठवडो पयलीं तुमी हें नमूद केलें जाता खंय तरी 5 डिसेंबर. हय 5 डिसेंबराच्या महामेळाव्याच्या 5 दीस पयलीं जनार्दन भंडारी हो महासभे भितर सरला आनी आयज डायरेक्टली ताका खंय तरी ओबीसी महासभा डायरेक्ट ताका दिता. आतां तुमी स्टॅप घेता फुडले स्टेप कितें तुमी फाल्यां एक्चुली आमी अशें ठरयल्लें की आतां आमी जे तेमी वक्तव्य केलां तेजें खंडन करतले. ताचे उपरांत जशें इलेक्शन सोंपलें ताचे उपरांत आमी ओबीसी महासभा काणकोणची एक जाहीर सभा आपयतले, कारण आमी लोकांक खंय तरी उत्तर आसा, कारण लोकांक आमी एकठांय केल्लो. सो लोकांची ती सभा घेवन आमी हें करतले आनी जाहीर सगळ्याचो राजनामो दितले. सर आतां जर सांगपाचें जालें जाल्यार भितरली गजाल सांगता. ओबीसी महासभा गोवा हें खंयच रजिस्ट्रेशन ना. ओबीसी महासभा ही म्हाका दिसता दिल्ली एकूच रजिस्ट्रेशन आसा. आनीक ललित कुमार हो तो अध्यक्ष आसा. ताणें शशिकांत गाडीक हो अध्यक्ष म्हणून नियुक्त केला आनी ताणें प्रत्येक तालुक्यान आपल्या परीन हें केलां. खंयच ताका गोवा रजिस्ट्रेशन ना. रजिस्ट्रेशन खंय समाज आतां पळोवपाक गेल्यार 2 आसा. कारण आसा तें सांगता. हय आतां तें सांगता कारण जी कमिटी काडली आसा तातूंत भितर अध्यक्ष तो आसा, उपाध्यक्ष प्रत्येक हय कमिटी काडला म्हळ्यार ऑन पेपर कमिटी जाल्ली आसा. उपाध्यक्ष ना शंभू नायक हो जो आसा तो गोवा उपाध्यक्ष आसा. हय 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 ना आमी सगळे ओबीसी 5 डिसेंबराक जो महामेळावो जाल्लो काणकोणांत 13 जाती आसात आनी 13 जाती त्या दिसा आमी मेळ्ळे. 13 कळ्ळें न्ही.
आणि जवळ जवळ 2000 वयर लोक आयिल्ले, 13 जाती काणकोणा एकठांय आयिल्ल्यो आनी तितून सगळे आमी सामके बरेपणान आमी सगळे दिसभर आमी सकाळीं सुरू जाल्लो तो रात म्हळ्यार प्रोग्राम चालू आशिल्लो. आनी 13 जाती म्हळ्यार आमी जे आतां रिप्रेझेंटेटीव, कारण खूब जाणां आमी विचारले की कोणाक टायम मेळना, कोणा लग्न आसा, कोणाक कितें आसा, कारण हें जे कितें घडलां न्ही जाता तितलें बेगीन आमकां हे लोकां पर्यंत आमी बाबा न्यूट्रल आसा तें बेगीन पावपाक जाय आशिल्लें. म्हणून आमी आज फावता कोणा दुसऱ्या फाल्यां फावता करून हे 2-3 दीस गेले. आतां म्हणलें जाता तितलें बेगीन आमी करया म्हणून आमी एकठांय, कारण महामेळावा जो घडोवन हाडपा खातीर चडांत चड वावर जो आमी केला तेतूंत भितर आमचो सोयरूबाब कोमरपंत तो अध्यक्ष आशिल्लो महामेळाव्याचो. म्हणटकीर आमी जाता तितलें बेगीन येवपा खातीर, पूण आमी इतली जे आसात ते सगळ्या 13 जातीचे काणकोणा 17,000 वोटर्स आसात ताचे रिप्रेझेंटेटीव. आमी 17,000 हाचे रिप्रेझेंटेटीव आसात आनी प्रत्येकाक डिसिजन, आपले ओन डिसिजन घेवपा खातीर ते सगळे फ्री आसात. बावंड ना कोणा कडेन हो अमक्याकच वोट करपाचे, प्रत्येकाक आपले डिसिजन घेवपाक ते फ्री आसात. सर हेजे उतर हांव सर प्रत्येक समाजाक प्रत्येक मनशाक दिसता खंय तरी आपलो कोण तरी आसचो, आपलो रिप्रेझेंटेटीव आसचो सर, पूण ताका एक प्रतिक्रिया आसता, प्रॉपर चॅनल आसता. हेंका जर कितें आसलें जाल्यार शशिकांत गाडी जावं किंवा आमची गोवा स्टेट जी हे आसा कमिटी आसा ताणें काणकोणची कमिटीची एक बसका घेवची आसली. ताचे नंतर आमी काणकोणची जी कमिटी आसा ती लोकांची बसका घेवन XYZ कोणीय आसूं दी, कोणाचें नांव घेना, बाबा हो आमी एक प्रतिनिधी म्हणून आमी मुखार काडया. आमी आसा ते सगळे लोक एक खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी नासतना OBC महासभा म्हणून ताका लडोवया आनी जिखून हाडया. हें जर केल्लें जाल्यार अवश्य आमी बरोबर रावता आसले. पूण हांगा कोणाकच विश्वासाक घेनासतना सगळे डिक्लेअर जातकीर एक दिसा तुमी येता आनी तेय जाल्यार सांगता आमचे OBC महासभा काणकोण म्हणून एक ग्रूप आसा, ताचेर आमचो एक मनीस तेचेर मेसेज घालता की शशिकांत गाडी 4:30 काणकोण पावता, तुमी ताका वेलकम करपाक येया, 5 वरांचेर प्रेस कॉन्फरन्स जातली. ही पद्दत जायना. हाजे पयलीं सर आमी तुमकां महामेळाव्या खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आपयली. आमी सविस्तर सांगलें की कित्या खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आपयता आनी थंय आमी तुमकां सविस्तर सगळें मांडून दिलें. आनी तेन्ना सुद्दां तुमी प्रश्न विचारले की हाजो राजकारणाक उपयोग जातलो काय ना. त्या वेळाचेर खुद्द शशिकांत गाडी जो अध्यक्ष आसा ताणें ना म्हणून सांगलें. सो ही पद्दत आसना की तुमी वेलकम करपाक येया आनी प्रेस कॉन्फरन्स करतले आनी थंय जेन्ना आमचेच भाव थोडे पावल्ले पयलीं ते मागीर फाटीं सरले, कारण थंय एका विशिश्ट पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर भितर सरपाक लागले. आनी जेन्ना पॉलिटिकल लिडर भितर सरपाक लागले आमचे OBC महासभेचे मेंबर एकाएक फाटोफाट भायर सरले. आता तुम्ही जे शशिकांत गाडीचे एकाधिकारशाही जेन्ना तेजेर निशेध करतले कोणाचे निषेधच, जाहीर निषेधच. त्या दिवसा तुम्ही 2 तारखेच्या प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, त्यासाठी मी स्पेसिफिक सांगलें की आम्ही एक कॉन्स्टिट्युन्सीचे नावंय घेतले, शिवली, पेडणे आणि नावेली आणि पिच्चोरे सांगे तशें काणकोण. आमी त्या ब्लॉक आसा न्ही म्हणल्यार ब्रांचीस आसा महासभाचे, तांकां कन्सल्ट करून आमी कोण तरी आतां एकाच्या वयर तो हें आसा कॅन्डिडेट आसा म्हणल्यार OBC ताका सपोर्ट करतले अशें तेमी सांगला. अध्यक्ष आमच्या मदीं आसा, अध्यक्षान सांगलें तुमकां कॉन्टेक्ट केलो काय? म्हाका त्या दृश्टींतल्यान म्हाका तेजे कडेन तेणी म्हाजे कडेन तसो केन्ना कॉन्टेक्ट केलोच ना. हय, सिंपल सांगता, जर तर OBC महासभा काणकोण निवडणूक लडयतली म्हणात तुमी जशें सांगलें पळय न्ही, प्रत्येक हेतून ते घालतले अशें म्हणटली जाल्यार ताका वोट कोण करतलो? शशिकांत गाडी पर्वरिसान येवन वोट करतलो जावं बाकी पदाधिकारी येवन वोट करतले काय बाकीचे काणकोणकार जावं हो हे फुडें व्हरपाक जे कमिटीचे लोक आसा ते फुडें व्हरतले? जर तर तुमी ताका कॉन्फिडन्साक घेयनात, तुमी म्हणल्यार म्हाका अशें दिसता की सगळ्यांक प्रेस कॉन्फरन्सा आपोवपा आसलो, बसोवपा आसलो आनी तेन्नाय जाहीरपणे तेमी सांगपा आसल्यो असो तेंचो एक प्लॉट आसलो काय दिसता आतां. सो जेन्ना सुनयान सांगलें तशें जेन्ना एक पार्टीचे लोक भितर सरपाक लागले एकच पार्टीचे तेन्ना तांकां कळ्ळें आनी ते फाटीं सरले खंय. सो अशें जायना. हांव जेन्ना सुद्दां शशिकांत गाडी कडेन उलयलो म्हाका ते फोटो येयले आनी म्हाका लोकांनी विचारलें अरे अशें कितें तुमची आनी कॅन्डिडेट आसा, तूं कॅन्डिडेट आसा, तेन्ना हे एकूच एक पाठिंबा अशें कितें? सो तेन्ना शशिकांत गाडी फोन करून विचारलें, सर म्हणलें अशें अशें हें जालां, म्हाका फोन येतात, हें तुमी खरेंच तुमी पाठिंबा दिला कित्याक हांवें प्रेस कॉन्फरन्स पळयली नासली का तुमी बेश्टे एक कर्टसी विजीट म्हणून जनार्दन भंडारीक ऑफिसां मेळपाक गेल्ले? तो म्हणपाक लागलो ना आमी ठरयल्ली न्ही की आमी OBC हेका सपोर्ट करपाचो. हांवें ठरयल्लें सारकें आसा, पूण
आमच्याच काणकोणा मदीं 4-5 ओबीसी कॅन्डिडेट आसा. सो कशी तुमी ठरोवपाक शकता की एक हें म्हणून ना आमी विनेबिलिटीचेर गेले म्हणपाक लागला. आमी सर्वे केलो आनी आमी विनेबिलिटीचेर गेलो. सो तेजेर हांव कांय उलयलें ना. पण हांव आतां तुमकां जनतेक आनी प्रेसाक एक सिंपल प्रश्न घालता की तुमी सर्वे केलो जाल्यार खंयची लोकां तुमी विचारले, विनेबिलिटी कोण सांगपाक शकता? आज काणकोणान अशी परिस्थिती आसा की कोणूय जिखपाक शकता. खंयच्याय कॅन्डिडेटान सांगचें की आपूण जिखतलो म्हणून आज कोणूच सांगपाक शकना. कारण वोट स्प्लीट जो आसा तो इतले प्रमाणे जातलो की कोणाकय आज लोकमत मेळपाक शकता. सो अशे वेळार शशिकांत गाडी आनी तेंचे जे भायले कोण काणकोणचे भायले लोक आसात ते कशे एकट्याक पाठिंबो दिवपाक शकता? त्या दिसा ताका अशेंच जाल्लें. तुमी विनेबिलिटी कशी सर्वे केलो, कशी जज सर्वे जालो जाल्यार तेणी सांगचें की ताका हांगा कितली पंचायती आसात आनी पंचायतीन कितली वार्ड आसा आनी कितली बूथ आसा तें तरी खबर आसतली. सर्वे केलो म्हणटा ते हो कसलो सर्वे? नांवाक जे तांकां तेमी पळय तेंचें डिसिजन ऑलरेडी जाल्लें आनीक ते जे हिटलर जसो वागता तशें ते वागले आसात अशें म्हाका दिसता. सुनयान सुद्दां सांगलें, तेमी सुद्दां आनीक पदाधिकाऱ्यांक फोन केलो तेन्ना तेमी सांगलें की कोण ग्रूप वॉट्सॅप लेफ्ट जाता जावन आमकां तुमची गरज ना. भाशा असलीच आसली. चालतंय ना तशेंच आतां जे ओबीसीचे जे 13 काणकोणाकच आसा त्या भितर आतां प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. तुमची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणटा बातमी जाल्यार पयलीं ती प्रेस कॉन्फरन्स घेतली ताचो ओबीसीचेर कितें इम्पॅक्ट पडटलो अशें तुमकां दिसना? कारण ओबीसीचे ताणें सपोर्ट डिक्लेअर केलो जनार्दनाक. अशें म्हणजे त्या शशिकांत गाडीन सांगलें तें आयकोनूच लोक मत मारतले मारूंक शकना अशें तुमकां दिसता? ना, म्हाका तशें दिसना. हांव टायम घेता. म्हाका तशें दिसना कित्याक तेजो कितें इफेक्ट जातलो आनी जातलो जाल्यार ताका लागून हे जे लोक आज बसला पळय न्ही. तुमी एक प्रश्न विचारलो की 13 जाती आसात आनी 13 जातीचेय लोक हांगा कित्याक ना की तुमी प्रश्न विचारलो. हांव उत्तर दिवपाक सोदतालो पण आतां म्हाका उत्तर दिवपाचो टायम हें मेळ्ळा. पळय कशें आसलें की आमी प्रत्येक जातीचो मनीस त्या कमिटीचेर उरपा जाय हेजी दखल घेतली. पूण कशें आसा तुमी 10 मनीस दिले जाल्यार थोडे दिसांनी तुमकां ऑटोमॅटीक कळटा की जेन्युअनली इंट्रस्टेड लोक कोण आसा. जेन्युअनली इंट्रस्टेड लोक जे कोण आसा पळय न्ही ते मागीर थंय काम करपाक लागतात आनी तेच हें फुडें व्हरतात. आज त्या लोकांनी हे इतले लोक बसला पळय न्ही तेमी जेन्युअनली काम केलां. तेमकां मनाक ओबीसी हें जाय आसली म्हणून ते काम केलां आनी मेन ते दुखावलात. जे बाकीचे जे कोण पदाधिकारी हे आसले तांकां व्हडलेशें ते पडोन वयचे ना कारण तेमी ते तितले हें केलें नासलें. पण आज जे मेन दुखावल्ले मनीस आसा पळय न्ही ओबीसी महासभा म्हणून जे तेंच्यांनी आपलो फेस दाखयल्लो लोकांक दारादारांनी भोंवल्ले आनी हें प्रॉमीस केल्लें की पॉलिटिक्स जावची ना ते लोक आज फुडें येवन ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतले. ताजेर आनीक सांगता तुमी अशें म्हणलें की हेजो कांय परिणाम पडचो ना म्हणून. जेन्ना ही प्रेसा बद्दल म्हळ्यार आमी प्रेस भायर रिलीज जावची आसली तेजे पयलीं जनार्दन भंडारीचो फेसबुकावयलो पोस्ट पळोवन आमच्या ग्रुपाक कोणें स्क्रीनशॉट धाडलो आनी ताजे उपरांत म्हाका धडाधड एक फोन चालू आसतना 2 अशें करून चालू फोन केले आनी प्रत्येकाचो प्रश्न एक आसलो की आपल्या दाराक तूं आयल्लो मेंबरशीप करपाक आनी काणकोणकार बाकीचें नांव घेवन सांगलें तुमी आयिल्ले आनी तुमी आमकां सांगून फोटो केलो आयज. आनी जितले यूथ आसा प्रत्येक युथाची मेंबरशीप हांवें स्वता घेतला एज अ यूथ प्रेसिडेंट. प्रत्येक यूथ जो आसा तो म्हाका कॉर्डिनेट करता आनी म्हाजे कडेन हें करता. प्रत्येकान म्हाका सांगलें की आमी ग्रूप सोडटा. तुमी जर फाल्यां जर अशें तुमकां हांवें पर्सनली दाखयता. ग्रुपाचेर हांवें मेसेज घातली की ग्रूप कोणूच सोडचो ना. जेर तोडगा आसा तो काडून मागीर कितें करपाचें तें आमी सांगतले. कारण आमी ग्रूप सोडून गेले जाल्यार फाटल्यान ग्रुपान कितें चलता तें आमकांय कळचें ना. आनी तुमी जशें म्हणलें की हांगा आतां कितले समाजाचे लोक आसा. सर्वाचो प्रश्न जर तुमी तांकां त्या दिसा विचारले जे फोंडे साकून किंवा परवड साकून लोक आयिल्ले तातूंत फक्त 2 समाजाचे लोक आसले. समाजाचें नांव आज घेना कारण फूट पडपा जायना. विशिश्ट 2 समाज आनी ते काणकोणाक गोंयांत जे बहुसंख्य आसा अशे 2 समाजच तेंचे वांगडा आसले. तातूंत भितर आनी तिसरो चवथो एकूय समाज नासलो. आतां तुमचें म्हणणें आसा की जे कॅन्डिडेट आसा ओबीसीचे आसूं किंवा जनरल आसूं कोण जे आमचे वोटर जे आसा वोटरांनी आपल्या जो आवडटा त्याच कॅन्डिडेटाक वोट करपाचें. आनी एक सांगता जरी आतां अनुप कुट्टरकर एडवोकेट अनुप कुट्टरकर आम आदमी पार्टीचो रिप्रेझेंटेटीव जरी आसलो जाल्यार ताका स्पश्ट सांगलां की हांगा तूं एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी म्हणून येनाका. एक्स
प्रेसिडेंट ऑफ ओबीसी महासभा काणकोण म्हणून ताका आपयला. तशेंच हांव स्वता एका विशिश्ट आमच्या उमेदवाराचो हें आसा सपोर्टर आसा. हांव स्वता प्रचाराक भोंवता. आमचे उल्हास बाबाक खबर आसतलें, सुभाष सराकय खबर आसतलें. तशेंच रामनाथ पागी तेय एका विशिश्ट प्रचाराक भोंवता. तशेंच बाकीचे आमचे आसा. हांगा अनुप कुट्टरकराचो सपोर्टर किंवा प्रचारक कोणूच ना. हांव जाहीरपणान सांगता फाल्यां असो हें वचपा जायना, मेसेज जायना. पयलीं तेच सांगला की जर तुम्ही सारकी आंगणां जर मारली जाल्यार ओबीसी महासभा म्हणून आयला. हांव एक्चुअली तेन्ना पॉलिटिकल हेचो प्रचारक. हांव स्वता प्रचारक. प्रत्येक सर्वपक्षीय सर्वपक्षीय आसा. हय मतदाराक कोणाक दिसता आपल्या मत कोणाक मारचें मत स्वातंत्र्य दिल्लीचे हें स्पश्ट ह्याच खातीर करता कारण फाल्यां असं जावपा जायना की तेमी येवन जनार्दन भंडारी सपोर्ट केला आनी आमी येवन अनुप कुट्टरकार सपोर्ट केला अशें जावपा जायना. हेंच म्हाजें सारकें स्पश्ट आणि ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटली कारण म्हळ्यार 2 तारखेची जी प्रेस कॉन्फरन्स जाली तीच प्रेस कॉन्फरन्स ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक कारण ठरली. आणि दुसरें म्हणल्यार आनीक नमूद करता जेन्ना हें सगळें जालें हांवें एका उपाध्यक्ष गोंय लेवलावयलो उपाध्यक्ष ताका हांवें कॉल केलो. ते सगळे एका गाडयेर आसले वयताले परत. हांवें म्हणलें सर हें रमेश आखाडकर ना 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 ताका केल्लो हांवें दुसऱ्याक केल्लो. सो ताणें म्हाका हांवें म्हणलें सर म्हणलें तुमी प्रेस कॉन्फरन्स आसलें. हय म्हणपाक कितें ठरलें. हांवें म्हणपाक जनार्दन भंडारी सपोर्ट करपाचें ठरयलें. हांवें म्हणलें कोणाक विचारून ठरलें म्हणल्यार काणकोणचे आमी खुद्द वोटर आनी दुसरें म्हणल्यार आमी कमिटीचेर पदाधिकारी आमकां कांय घेतलो ना पॉयंट ऑफ व्यू घेतलो ना. तुमचो पॉयंट ऑफ कित्याक जाय रे आमी ठरयलां तें जालें. हांवें म्हणलें सर आमी जर नाका जाल्यार आमी रावन कितें फायदो. तुमी केन्नाय सोडपाक शकता तुमकां स्वातंत्र्य दिलां म्हणून राजिनामो दिवपाक कितें आसा ऑफिशियल कितें आसा क्रायटेरिया आसा काय ना. तुमी आतां जाल्यार आतां सोडपाक शकता म्हणल्यार काल म्हणल्यार ज्या लोकांक काणकोणाक कितेंय जर करता जाल्यार सुनय कोमरपंत जाय पडटालो. प्रत्येक फोन सुनय कोमरपंता पयलीं येतालो मागीर अध्यक्षा कडेन वयतालो. त्या सुनय कोमरपंताची किंवा बाकीच्या हेची तुमकां आयज गरज ना कारण तुमचे जे भितरल्यान जे शिजताले ते आज तुमकां शिजून मेळ्ळे खावपाक मेळ्ळे. ओबीसी महासभेचो महामेळावो घेवपा खातीर तेंचो एकूच कट आसलेलो एक बहुमत थंय दाखोवचें म्हणल्यार क्रावड दाखोवचो आनी क्रावडाक तेमी आपल्या जाय तसो मॅनिपुलेट करचो फायदो करून घेवचो. हें काणकोणचें कोणाचेंच मत नासलें आनी अजुनूय ना हें सांगपाचो म्हाजें ओबीसी महामेळावो करपा खातीर आमी इतले दीस आनी रात आनी इतले त्रास घेतला ते आमकां दुखला सगळें. ओबीसीचो महामेळावो फक्त दावणे बांदपा राजकारणाच्या दावणे बांदपा खातीर केल्लो तुमचें म्हणणें आनी आमचो पुरेपूर उपयोग करून घेतलो. आनी काणकोणची कमिटी म्हणून त्या कमिटीचेर तुमी केन्ना भरवंसो दवरलेलो ना. त्यो वेगळे ते हय हय आमी मागणी करपाक तशें गैरफायदो करून आतां पयलीं घेवपाक मेळना तुमकां मागीर घेवपाची इलेक्शन जावचे पयलीं घेवपाक मेळना ओबीसीची जाहीर सभा घेतली म्हणटात. ती जाहीर सभा म्हणल्यार कशें आमचो असो हें आसलो की आमी कारण जे काणकोणचे जितले मेंबर आसा ते आतां जे कोण पयर आयिल्ले एकूय मनशान ते मेंबरशीप केली ना किंवा तांकां पर्सनली कोण वळखना. प्रत्येक समाजाचे आपापले रिप्रेझेंटेटीव किंवा आमी थंय वचोन ती मेंबरशीप केल्ली आसा. तेन्ना आमचें एक हें जाता रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की त्या लोकांक हो अशें फोटींग म्हणून जाला तेन्ना तुमी रावता तेंचे वांगडा काय आमचे वांगडा तुमी भायर सरता हें विचारप आमचें कर्तव्य जाता म्हणून ती जाहीर सभा घेवपाची अशें आमी ठरयलें. अशें आमी ठरयल्लें कारण आतां हितून भितर ते हय तेजेर आमचें म्हळ्यार कमिटी आतां बसून मागीर तेजेर आमी वेगळो विचार करतले. आतां तुमी जी मेंबरशीप जी केल्ली पळय ती मेंबरशीप फक्त मेळाव्या खातीर केल्ली काय ह्या ओबीसीच्या हेचे खातीर संघटने खातीर आतां ते जर ही जर दिल्लीच्या जर तेजे सगळे सुत्र हालता जाल्यार तेजी पयशांच्या ऑडीट किंवा हे तेंच्या मनात तुमी विचारतले काय कित्याक सगळे विचारतले. आतां आमी विचारपाकच पडटलें कारण एक कडेन फुडींपण जाता जाल्यार दुसरे कडेनूय जावपाक शकता. सो आमी ते प्रत्येक प्रश्नाक तेमी आमकां उत्तर दिवचें पडटलें. घडये प्रेस कॉन्फरन्स आउट जायना फुडें म्हाका स्वताक किंवा हे बाकीचे जे पदाधिकारी कोणी आसा तांकां ते काडून सुद्दां उडोवपाक शकता कारण तांकां तेंचे कडेन तें हेंच ना. काडून उडयतलो तुमी जर पयशे एकठांय करून त्या संघटने दिल्ले तर ताका हिशोब जावची ना मागीर. बाब धीरज बाब भूपेश बाब नारायण सर संजय बाब
मागीर अजीत सर, म्हादेश सर, बेनी बाब, आमचो रिचर्ड बाब, सगळ्यांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. मुद्दाम तुमी आपलो वेळ दिवन हांगा आयले आनीक आमचें म्हणणें आयकून घेतलें.